उसगांवा गांजा उदका पुरवण करपी प्रकल्प उबो रावला, पूण नांव सोनूबाय हातात पितळेचो वाळो ना तशें कितेंशें गांजेकारांचें जालां। 2 सप्तक जाले लोक सुक्यार पडल्यात। उदक दिलें ना जाल्यार प्रोजेक्टाचे उक्तावण करपाक दिवचे नात, पंच वांगड्यांनी शिटकावणी दिला। गांजा दिवेपणाक काळोख पातळ्ळा, लागींच वॉटर प्लांट आसा, पूण सकयलो वाडो सुक्यार पडला। लोकांचे उदकाचे हाल चल्ल्यात। बिलां पेंडिंग दवरिल्ल्यान आतां PWD कोण पातयेना अशी ह्या विभागाची अवतिकाय जाल्या। सगळ्या संबंधितांक सांगून पळयलें, सगळ्यांनीच कानार केंस ओडल्यात। देखून आंदोलना बगर दुसरो पर्याय उरलो ना। आयकात आदलो सरपंच आनी सिटींग पंचाक। म्हाका इतलेंच सांगूंक जाय PWD वॉटर डिपार्टमेंटाक, कित्याक गांजी आमचें इतलें उदक रिसोर्स आसून आमकां उदक ना। आतां 8 दीस जाले, 8 दीस जाले सकयले जे वाडे आसा न्हू तांकां उदक ना। आमी सांगून थकले। ते जर स्टाफाक सांगात जाल्यार ते सांगता थंय तेंचे कडेन पायपां ना, हेजें सामान ना। 15 दीस जाले ते उदक व्हांवता, ताका पळोवपी कोणूच ना। दुकानदार सुद्दां तांकां माल दिना, कित्याक तर तेंच्यांनी पयलींची वर्सांची तेंची बिलां पेंडींग दवरल्या। PWD तेंची 40 हजार बिलां आसा ती पेंडींग दवरल्या। ती बिलां दिना म्हणून तांकां सामान सुद्दां कोण दिना, आनी ही अशी परिस्थिती जावन आसा। हांगा आतां 2-4 लग्न आसा, त्या खातीर हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन, कित्याक आमी सांगून थकले तांकां, आनी तांकां सांगून कांयच फायदो ना। कित्याक तांकां सांगल्या न्हीद कामां जायना, आनी आमकां उदक पयले येयल्ल्या 15 दिसांक हो उदकाचो आमकां प्रॉब्लेम आसा, आनी तो जायत आसा। तो हांव मागता आतां तरी लोकांक मे म्हयनो गरमी, लोकांची लग्न आसा, तेन्ना तरी उदक सारकें दिवचें। कित्याक लोक आमकां येवन आमचो जीव खाता। आमी तुमकां सांगल्यार तुमी कांयच एक्शन घेयना, कित्याक आमी ह्या गांवांत रावता, आमकां डेली फेस करचें पडटा। गांवांत एक नवीन ताचो आमच्या गांवच्यांक कांयच फायदो ना। तेंच्यांनी आमकां आश्वासनां खूब दिल्लीं, आनी एक सांगूंक सोदता, जर आमकां उदक मेळना जाल्यार तो आमी प्लांट चालू करूंक दिवचे ना, हे 100% सगळ्या गांवच्या लोकांनी ठरयलां। जर गांवच्या लोकांक उदक गावना जाल्यार तो प्लांट कशेंच चालू करूंक दिवचे ना आमी। न्हंय आसून येदो व्हडलो बंधाऱ्याक आमी कांयच ओपोज करूंक ना, सगळ्या गांवांनी ओपोज जाता। आमी बंधारा बांदलो खंयच्या आशेन की आमकां उदक गावतलें अशें, पूण तेजेर कांयच जालें ना, फक्त पोकी आश्वासनां। PWD ना PWDक सांगून कांयच फायदो ना। CMA कडेन कितें आतां कळटा आसतलें, पेपर बी वाचता आसतलें न्हू, ते कळटा न्हू बाबा उदक ना म्हणून आमच्या गांवांत। एके वटेन उदकाची मारामार जाल्यार दुसरे वटेन उदकाची नासाडी। पायप फुटला, हजारांनी लिटर उदकाचो इबाड जाला। असले प्रकार सरकारी खात्यांनीच पळोवपाक मेळटात। तुका नाका म्हाका नाका घाल सुण्याक, असली परिस्थिती जाल्या। आयकात थळाव्यांक। होय, तुमकां उदक मेळना हांगासर आतां? उदक हेच आमकां हेच लायन न्हू, एक लायन पण मेळना। अशेंच मदीं येता, मदीं बंद, चालू चलता। पूण आतां थंय तुमच्या सायडीक एक हांगासर मोठो व्हडलो प्लांट तयार जाता, तेजी कितें तुमकां बेनिफीट कांयच ना, कित्याक तें उदक आहा तें तुमच्या गांवांतल्यान वता आनी तुमचें अजून हे चालू करूना न्हू। हां न्ही, आतां सद्या टेम्पररी तुमच्या खातीर कांयच केल्लें ना न्ही। ना उदक येना म्हणजे नक्की जालां कितें? हे पायपाची उदका सारकी जाला हाचे पयलीं हे 2-3 दीस जावन मातशें अशें जाला। आतां पळयत जाल्यार त्या टनाचेर एक पायप आतां कितलो तेप जालो गुमटी कडेन भटाळे घरा कडेन। हय, थंय अजून पर्यंत उदक व्हांवतूच आसा, आनी ते फुडें आनी पळयत जाल्यार त्या टनाचेर थंय कितें म्हणटा थंय जी कडेन फुडें हें रिपेर करपाक कोण येना PWDचे? आतां कोणी हेंच्यानी सांगलें येवप न्हू, आमच्यानी कितें हो रोड हो डेली हे वचपाचो न्हू, तेंच्यांनी आपली पायपलायन चॅक करप खंय कितें जालें। आमकां हो घेवं लागता, आमकां वाडो येवूं तो